हॅलो गुड मॉर्निंग वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग कशी आहे तुम्ही सगळी बरं आहे ना चा बीन पिली चा बिल काय पिली ना चा पिपाला येला घरा सो मामीच्या भाजी गेला आता म्हाका मातशें भायर सरपाचें एक काम आहा कळना कोणाय काम गेला ती वचपाचें काम कंप्लीट करून येवपा जाय तो 3 जाण माने घेवन वयतलो काम करपा लागून ओके मोबायलार मोबायलिंग गेलो कामा वयता सो थिंग मागीर काम करता सो मोबायल आनी कितें यूज करता काय म्हणून मोबायलिंगातून वयतलो ओके पोल मारपाचें पोल 40 पोल मारपाचें सो पोल मारतलो हेचे बगडीचे आहाय ते एकल्या बांदून दिला जकट म्हूण चोय कितें गो कितें जालें ओय भायर येवपाचें मागीर चोय कोंबे रावता तेमकां सोडपा लागून सोड तेंकां आतां गेले सगळें चोय जावन गेली गो बीन घालून दिल्याय तेंकां वयताय आतां सगळीं तुमकांय भायर येवपाचें मागीर हय तुका भायर येवपाचें हांव जाणा हय ते गेल थंय गोव खावपा लागून सगळीं गोव घालून दवरली मागीर धांवताय न्हू तेका लागून पयलीं घालून दवरले ते खाताय ते सगळीं च्या बीन पिता आनी मागीर दुकरार न्हीस बीन घाता कळना नाजाल्यार मागीर लेट जाता सांजे येता म्हणटा जाल्यार मागीर बोकडां बीन मागीर तेंकां चरोवपाक वयतलो आतां न्हू मागीर सांजे आतां रात काल हांवें हाडो फूल जावन आहाय ती आतां कांय घालपा नाका सद्या सो आतां ऑमलेट करपा जालो आहा थंय दाखयता तुमकां ओके ऑमलेट करून करपल दिसता म्हाका बायलां वचून येता म्हणटा जाल्यार आनी ब्लॅक टी करून नाक करतलो ब्लॅक टी ओके सो च्या बीन पिता आनी मागीर मेळटा तुमकां मागीर दुकरां खावळ घातलो ओके च्या बीन सो काय जाता च्या बीन पिवन आतां येयलो थंय दुकरां बरें येयला तेम नीस घालपा लागून थंय कितें करून कोताय ती हय थंय गेलें तेश गेलें थंय नीस बीन हाडलें तेंकां थंय कोंडो आनी तें शीत मिक्स आहा तेंकां आतां तेमकां आतां थंय कितें करून बोवाळ मारलें कितें जालें रे घाता राव थंय नीस बीन गायला थंय खाताय तें व्हडलें भिता आजून कितू दीस जालें म्हणलें जाल्यार भिता तें म्हाका सदांच ते खाताय थंय कितें करून ती सो आतां हांव बीन भायर सुद्दां कामाक लागून मागीर तुमकां इवनिंगेन मेळटा ओके चल हेंचो हेमकांय हाण भायर बांदिला आनी थोडोसो पालो गायलो थंय खावपा लागून मागीर सुदामा डॅडी आनीक घाता तेमकां आनी पालो थंय थंय नाचताय सगळीं कितें जालें आं थंय आतां पोट भरलेलें आहा आजून तेमकां आतां भूक लागल ना तेम बरो भूक लागता तेमकां आतां कळ्ळें थंय आहाय आतां सो हांव भायर सरता आतां ओके सगळेच थंय येयलो घरा कडेन मातशें लेट जालो येवपा लागून आनी आतां बोकडां घेवन थंय भोंवपा लागून येयला खायले तेमी थंय मातशें वगत जालो येयले जाल्यार आतांय थंय 7 जालो आतां तरी पासून आतां घेवन येयलें तें भोंवण आयलें ना म्हण खावपा लागून घेवन येयला ते खाताय थंय आज सुदामान डॅडीकूय टायम मेळना खंय नाजाल्यार तो येवन भोंवपा वता आसलेलो आवडाण घायलो तेणें घरा कडेन भरपूर रान घायल्ली तरी पासून आतां मातशें भोंवपाक घेवन या म्हण मातशें घेवन येयलें तेमकां आतां थंय न्यू आल्टी कितें करून भोंवता थंय थंय कितें गो थंय आतां थंय हो सारको मस्ती जाला सगळ्यांक मारपा वयता तेमकां आतां ती हाड म्हूण दोगांयकूय मारता दोगांनी फिमेल आहाय तें मारपा वयता ती मागीर पील काडपा थंय एक आसता न्हू माल बीन जाल्यार पोटाचेर तेका लागून तेकाच मातशें सेपरेटूच जाता बांदून तेंच बरें जाता बट सेपरेट बांदून जाता तेका थंय आतां थंय न्ही हो थंय बसून आहा दिसपट जाल्यार हो बांदून तुमकां थंय ती तोंडां न्हिदोन आहा सारको आतां थंय कितें करून न्हिदोन आहा तो तोंडां बरें दिसता आसा तेका न्हिदपा थंय न्ही रे न्ही हो थंय उठलो चल या उठ चल या बरं चल यो
हॅलो गाईज, गुड मॉर्निंग. काल टायर्ड झालो, बसळे हाडून भितर गायली आनी मागीर न्हावला न्ही जालो. काल दिसभर पण कामां लागला तेंका टायर्ड जालो न्हू. सो ते आतां चोयता लेट हांवें हाडलो तेमकां. खावोवपा देखून टायम मेळना. चोयता त्याक न्हिदोन आसतलो, आतां उठला. ते गंभीर आहे. अजून टायम जालो ना तेमगे सोडपाचो. आतां सोडत जाल्यार मागीर ते आमगे निवळ बीन हाटी लागत मागीर तेंचे. तेका लागून आतां सोडना मागीर लेट उठप तें मागीर सोड तेंकां 9 सोडटलो. सो हो ब्लॉग हिंगा काबार करता. शॉप ओपन करपा वयता, शॉप ओपन करता. सो आय होप म्हाजो ब्लॉग लायक जाला आसतलो. ब्लॉग जर लायक जाल्यार कमेंट करात, शेअर करात, लायक करात आनी कोणा चॅनलाचेर न्यू आसतल्यार सबस्क्रायब करात. सो फाल्यां मेळटा तुमकां दुसरे व्हिडिओचेर. टील देन टेक केअर, बाय बाय गायज.